Mecenavi. Amen. Sogaleang tumka yogar prithivot baini bhavano Jezu amto sumi ani amto dev amcho mode vedicher aila kaliz mon shant dorun taka amche jivitan purto jago toyar kuruya ani vada bhakti punan ya magnyache riti vato gyuya ata songli dimbi galun Jezu kamcha mare yevkar dyuya ane geet gauya D15 pan 55 Jezu ma ka tu ji garo suke domne Jesus.
जेजू मोगाळा अपवित्र आनी शुभ वेळ तुज्या सांगाता सारूंक आमी एकठांय जाल्या. तूं जेजू जावन आसाय आमचो सुमी आनी आमचो देव. तुजें दोनीपण आनी देवपण वळखून व्हडा मानान आनी खालतीपणान आमी तुका नमस्कार कोत्ता. हे वेळार जेजूक थोडो वेळ नमस्कार करुया. उंड्या रुपान लिपलोल्या सोर्गीच्या उंड्या तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल आनी आमचे अस्कोत बुकेल्ल्या वतमे तूं दादू शिकोर. आमचे मदें तूं खोरेपणी आसाय म्हूण सोत मानूंक आमकां भावार्थाचे दोळे फावो कोर. आनी ह्याच भावार्थान तुजें आसने भोगूंक निर्मी म्हूण तुजे लागी आमी प्रार्थून मागतां. आमचो आयचो विशो John 10:24 केन्ना पर्यान तूं आमकां दुबावान दवरतलोय. तूं क्रिस्त जाल्यार आमकां सारकें सांग. हे वेळार देवाचें उतर आमी वाचूया. सगळीं जाता जाल्यार उबी रावचीं. John 10:22-38 जुद्याव जेजूक वळटात. हिंडवालेच्या समयार जेरुजाल्यांत भेटोवणेचो उत्सव चलतालो. जेजू देव मंदीर मांत सोलोमोनाच्या तारांगान भोंवतालो. तेन्ना ताचे भोंवतणी एकठांय जावन सुदैवानी ताका म्हणलें, केन्ना पर्यंत तूं आमकां दुबावान दवरतलोय. तूं क्रिस्त जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून तांकां पुर्तीपाल केलो, तुमकां हांवें सांगलां तरी तुमी बाबाड धरिनात. म्हज्या बापाचे नांवी हांव करतां तीं कामां म्हजे विशीं गवाय दितात. पूण तुमी बाबाड धरिनात, कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतलीं न्हय. म्हजीं मेंढरां तीं म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाठलाव करतात आनी तांकां हांव सासणीक जिवीत दितां आनी तीं सासणांक इबाड जावचीं नात. आनी तांकां म्हज्या हातांतलीं कोण जमून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यान तो सगल्याहून व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतलीं तांकां कोणाच्यानूच जमून व्हरूंक जायना.
हांव आनी बाप एक. देवाचें उतर हें पछे व्हड उपकार पुसुया नियाळ म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी म्हाका वळखतात. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी म्हाका वळखतात. गोरवांक चोरूंक सोंपें, पूण मेंढरांक चोरूंक भोव वागवड. मेंढरांक चोरूंक गोवळ्याची भोव गरज. मेंढरां चलयतात ते वाटेन वेतात, मातसो देंगसो दिलो जाल्यार ती सगळीं जळी मळी शिपडटात आनी सांडटात. तांकां वाट दाखोवची पडटा, चरवाक व्हरूंक पडटा, तांकां समजुचें पडटा. तीं भोव नाजूक आनी भिजूड. तांचो परोमस करप चड कठीण. बऱ्या गोवळ्याची शिकवण आमकां एक सत घुमयता. आमचे वस्तूंकी वो गिरेस्कायेच्या बळान आनी जानवानायेन फावो तो चोरो सोदूंक जायना. आमी सगळी नाजूक शिळयो रोखड्योच सांडूंक शकता आनी वाट चुकूंक जाता. आमी ताच्या शिणांत रावून ताचो ताळो आयकून ताचेर विस्वास दवरून आनी ताचेर पातयोवन तो दिता तो रुचीचो चोरो खावून दादुशी जावया. बरो गोळी आमच्या सांगाता आसल्यार आमकां कांयच उणें ना. बरो गोळी आमच्या सांगाता आसल्यार आमकां कांयच उणें ना. भिरांत आसची ना. तो आमकां पळोवन चरवाक वत्तलो. तो आमकां मार्गदर्शन करतलो आनी आमकां वायटांतली निवारतलो. पूण हें सगळें घडटलें जाल्यार आमी ताच्या हिणांत रावन ताचो ताळो वळखूंक आनी शिकूंक गरजेचें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेजूचेर आमी नदर मारल्यार जेजून आपलें देवपण हांगा उक्तें करता. जेजू पवित्र त्रित्वेचो दुसरो जोण. देखूनच तो म्हणटा हांव आनी बाप एक. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यांत बाप सगळ्याहून व्हड. हांगा आमी पळयता की जेजू पवित्र तित्वेचेर लक्ष घालता तें म्हणल्यार बाप, पूत आनी पवित्रत्म. आनिकूय तो आमकां शिकयता. म्हज्या बापाचे नांवी हांव करता तीं कामां म्हजे विशीं गवाय दिताय. जेजू आपूण एकलो ना म्हूण आमकां स्पश्ट सांगता.
तर बापातान आयलोल्या जेजूचेर आमचो वावार्थ आनी विश्वास वाडोवं या आनी ताचे शिकोवणे परमणे आमचे जिवीत करूंक वावरुया। हांव आनी बाप एक या उतरांचो पयलो ओळ तितलोच बापाची पदवी आनी पुताची पदवी एकूच, पूण जेजू मुद्दम तांचो पूर्ण वट तुस्पोट उक्तो करिना। बापा आनी जेजू मदें ओदी खोल आनी सुपूर्ण एकपण आसा म्हूण त्या उतरा वयल्यान काडूया। आनी जुदवांक हें बरें गोमतालें, जेजू आपूण बापा सारकोच देव म्हूण सांगूंक सोदता म्हूण तांकां कळटा। जुंवचें शिव वर्तमान 10:33 जुदेवानी ताका दिल्लो जबाब ताच्याच उतराक हांव आनी बाप एक। बरें कन्नेक लागून आमी तुका फातरावंक सोदिना हांव, पूण तुजे देव निंदे पासत, कित्याक तूं मनीस जावन आपणाकूच देव कोत्ता। जॉन 1:1 परमपाक सगले रचने आदीं सोब्द आसलो आनी सोब्द देव आसलो। परमपाक तो देवा सोबे आसलो। जॉन 8:24 तुमी तुमच्या पातकांनी मरतल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां, कित्याक आसा तो हांवूच। म्हूण तुमी बावाळ धरिना जासात जाल्यार आमच्या पातकांनी तुमच्या पातकांनी तुमी मरतल्यात। आनी जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजे सोबे आसा, ताणें म्हाका एकलो सांडूंक ना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सद्दां करतां। जॉन 10:38 हांव म्हज्या बापाच्यो कोन्यो करिना जाल्यार तुमी म्हजेर बावार्थ दवरूं नाकात, पूण हांव त्यो कोन्यो करतां जाल्यार जरी तुमी म्हजेर बावार्थ दवरिनात त्या कोन्याचेर तरी बावार्थ दवरात। आनी अशें बाप म्हजे सोबे आसा आनी हांव बापा सोबे आसा म्हूण तुमकां खात्रेन कळोवन येतलें। फिलिपाचेर नदर मारिया जॉन 14:9-10 सोमया आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो। जेजून ताका प्रतिपाट केलो, फिलीप इतलो वेळ तुमच्या सांगाती आसा आनी अजून तुमी म्हाका वळखूंक ना? आमी क्रिस्तांव भाव भयणां आजुनूय फिलिपा भाशेन चलतां, कित्याक आमी देवाचें उतर आजुनूय शिकूंक सोदिना। देवाचें उतर वाचल्यार पुरो न्हय, आमी आमच्या भुरग्यांक कितें सांगता? लिसांव वाच म्हूण सांगता वो लिसांव शीक म्हूण सांगता? देवाचें उतर सांगता जॉन 14:9 जी कोण म्हाका पळयतात, जी कोण जेजूक पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात। तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणू येता? हांव बापा सोबे आसा
आनी बाप म्हजे सवे आसा म्हूण तुका भावार्थना जे कितें हांव सांगता तुमकां तें हांव म्हजेच वस्तूंगी उलयना पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुबां करीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. निमणे जॉन 17:11-21 हे जावन आसा जेजूच्या काळजाचे निमाणे वत्रेक. जेजूच्या कोश्टां मरणाचे दीस सुरू जावच्या आदी जेजू बापा लागी उलोवन म्हणटा आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना पूण ते म्हजे इश्ट म्हजेशीच संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येता. पवित्र बापा तुवें म्हाका दिल्याय ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवी सांबाळ. वर्स 11 तीं सगळीं एक जावं जशें तूं बापा म्हजे सवे आसाय आनी हांव तुमचे तुजे सवे आसा तशीं तीं आमचे सवे एक जावं आनी हे परी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार बावाळ धरूं. आमी संवसारांत जियेतली भाव भयणी देवाचार उतराचेर बावाळ धरून आमी ह्या संवसारांत दीस सारूंक जाय. हे वेळार गीत घेवया R40:1197 तुका आमी पळोवंक ना. तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजे रामचो बाबा. तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजे रामचो बाबा. येसू आमच्या तारोगा येसू आमच्या तारोगा येसू आमच्या तारोगा येसू आमच्या तारोगा येसू सोरुत्रा तुझे सासनाच्या जीविताचे कोणाशी वचू आमी कोणाशी वचू आमी. तुका आमी बोलो विश्वास देवता. तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजे विश्वास देवता. येसू आमच्या दारोगा येसू आमच्या दारोगा आयताय सासनेक जिवीत भासावणे पेट
विश्वास बासावने पेत्या विश्वास तू कावामी पोड़ो कनाम तोरी मोक्तु सपोता तू कावामी पोड़ो Jesu amcha taroka Jesu amcha taroka Jesu amcha taroka Jesu amcha taroka Jesu Țor, țor, moro, soglo, mordu, ca, fao, am ce sub tu cea modan, am ce sub tu cea modan. Sor purvirar devak, ami vakanuya, ani lal lal kelya magna vurvi, tache vandan kuruya, dore ka utsarne uprant amto jabab, tatalo devak arga divya devak dinvasuya gayana o gayan kurun munuya. Deva karga jiuya Deva jinva suya Deva karga jiuya Deva jinva suya Amcha pravitra स्नाना दिसा आमका आपली अपूर्बायेची भुरगी जावचे देणे फावो केल्ले पासा देवा कारगा दिव्या देवा कारगा दिव्या देवा दिनवासुया पुणितान दर मुनियार्या आवय बापाय देव संदेशकारा आणि यारा मुनचा वरवी आमचा बावर्तची वाड जाऊन आमका तोरे तोरेचो सोएक फाव केल्या पासत देवा कारगानीया देवा कारगानीया Deva dinavasuya Deva kargadimuya Deva dinavasuya Jivita agodayo tupana Duba uprasalatyanna आमच्या भावार्थाचे यात्रा विश्वासीपणान तीरपणान आणि काळजीदारपणान चलूंक आमकां आपल्या कृपेचो आदार फावो केल्ल्या पासत देवाक आर्गां दिवया देवाक आर्गां दिवया देवाक दिनवासुया Deva
आमच्या दोन प्रांताच्या फिरगोच्या समुदायाच्या मळार जिनसांवार कार्यावळी जातात तांचे वरवीं आमच्या भावार्थाची स्वतां खोलायेन समजूंक आनी ती जिवंक आमकां उपाय फावो केल्ल्या पासत देवाक आर्गां दिवया. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. या वेळार जण एकल्याच्या मनान येतात ती मागणी येवातार दवरुया. आणि देवा कारगर येऊन म्हणूया. देवा कारगर येऊया. देवा मिसाचे भेटेन सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या क्लास पुता आमच्या भावार्था पासत आम्ही तुका आर्गां दिता. आमच्या भावार्थाची यात्रा चलताना आमच्या भावार्था आड येतल्या दुबावाचेर आनी वडचणेचेर जोयत व्हरूंक आनी तूं खरेंच आमचो सुमी आनी आमचो देव म्हूण जिवितांतल्यान दाखोळ करूंक तुजे कुरपेचें बळ आमकां फाव कर म्हूण आमी मागता. जेजू जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय आनी राजवड चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. हे वेळार दिबी घालुया आनी सगळीं जेजून शिकयल्ले मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गीचो, तुजे नांव पवित्र, तुजे राय समकाय, तुजी खुशी स्वर्गार जाता, तुजी संसारान जावं, आमचो दिसपट्टो गिराय जाय समकानी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तुशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका म्हूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. निबी घालुया बेसांव घेवं कायतीं जावुया.